की जे गायडलायन्स स्पिकरान इश्यू केल्ले आसा मिडिया खातीर त्या संदर्भान आमची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. ह्यो ज्यो गायडलायन्स इश्यू जाल्याक जातूंतल्यान वेगळीवेगळी कंडिशनां मुखार येता ती दिश्टी पडटात आनी ही गायडलायन्स मिडियाक कशी आडोवप ह्या प्रयत्नांतल्यान ही गायडलायन्स इश्यू जाल्याक ती जर गायडलायन सगळी सविस्तर वाचली ती कंडिशन फुलफील करपाक गोंयचे कितली मिडिया आसतली हो एक व्हडलो दुबाव येता. ही वेगळी वेगळी जी कंडिशनां तेणी घातलेली आसात ते जावं 15,000 सर्कुलेशन, एक कंडिशन जाता की 10 लाखाचें टर्नओवर तें सुद्दां ओन्ली बाय सेलिंग न्यूज, म्हणजे तुवें एडवर्टायजमेंट सुद्दां तितूंक एड जायना, म्हणजे 10 लाख तुजो न्यूज सेल करून. दुसरी म्हणटा ऑनलायन तूं सबस्क्रिप्शन तुमचें जावपाक जाय, थोडे म्हणटा 10,000 व्ह्यूज जावपाक जाय दिसाक ऑनलायन. म्हणजे ही सगळी कंडिशनां पळयली जाल्यार पयलो काँग्रेस पक्षाच्या तकलेन आनी लोकांच्या तकलेन प्रश्न येता की BJP सरकाराक ह्यो गायडलायन्स अशे तरेन हाडपाची गरज कितें जाली, कित्या खातीर भाजपाच्या ह्या सरकाराक जे वेगळे वेगळे अलायन्स पार्टनर आसात तांकां दिसलें की हे गायडलायन्स घालपाक जाय. गायडलायन्स केन्ना घालता तेजे फाटल्यान एक पार्श्वभुमी आसता, कितें तरी जालां आसतलें, अशें कितें घडलें गोंयांत, अशें मिडियांनी कितें अबाद केलें की मिडियाचेर येदो व्हडलो हल्लो ह्या सरकारान सुरू केल्लो आसा. तें पयलीं स्पश्टीकरण ह्या गोंय राज्याच्या सरकारान आनीक स्पिकरान लोकां मुखार हाडपाची गरज आसा. हें काय दुबाव येता की हेजें कारण की मिडिया ह्या सरकाराक ची ज्यो वायट चल्लां तें मुखार हाडटा म्हणून मिडियाक हाडोवपाचो प्रयत्न करतात काय, ह्या सरकारांतली वायट लोकविरोधी आनी जें वायट चलता तें मिडिया लोकां मुखार हाडटा म्हणून ही येदी व्हडली गदा मिडियाचेर हाडपाचें सुरू केल्लें आसा काय कितें, असो दुबाव लोकां मुखार येता. खंयचीय मिडिया जर तेजो दुरुपयोग करता आपल्या मिडियाचो आनी रॉंग इन्फॉर्मेशन जर स्प्रेड करता, फॉल्स रिपोर्टिंग करता, जाल्यार तेजी तरतूद गोंय सरकारा कडेन ऑलरेडी आसा, गोवा एसेंब्लीन आसा. हक्कभंग कारवाई करपाचे प्रयत्न सरकार हेजे पयलीं केल्ले आसा खुबशे मिडियांचेर. सो कायदे ऑलरेडी आसात. हे सगळे कायदे आसतना हे वेगळ्यो गायडलायन्स काडून मिडियाक हाडोवपाचो प्रयत्न सरकार कित्याक करता हें सरकारान आनीक स्पिकरान लोकां मुखार पयलें स्पश्टीकरण करपाक जाय. कारण ऑलरेडी लॉज आर देर इन द प्लेस, रूल्स आर देर इन द प्लेस, नेसेसरी पावर्स आर देर विथ द गव्हर्मेंट एंड द स्पीकर. पूण हें सगळें आसतना हे वेगळे गायडलायन्स काडून सगळ्यांक कुशीक काडपाचो प्रयत्न आनीक सरकाराचें कितें चल्लां तें लोकां मुखार नजरेक हाडपाक येवप ना. गाय मिडियाचें तोंड बंद करपाक, म्हणजे मिडियाक सामकें ब्लॉक करप, सारकें बंद करप तेंचें तोंडूच, की तांकां आनी कांयच उलोवपाचें संदी दिवप ना, हो सरकाराचो प्रयत्न आसा हितूंतल्यान दिसता पडटा. म्हाका दुबाव येता की आमच्या स्पिकरान ह्यो गायडलायन्स दिवचे पयलीं वाचल्यात काय म्हणून, आनी ताणें तर वाचल्यात जाल्यार त्यो ताका समजल्यात काय म्हणून हो दुबाव येता. म्हाका दिसता आमच्या स्पिकराक कॉन्स्टिट्यूशन खबर ना आनी कॉन्स्टिट्यूशनाचो जो एक हक्क दिल्लो आसा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, आनी तातूंतल्यान मिडियाक पावर दिता फ्रीडम ऑफ प्रेस, हो कित्याक दिता की ज्यो कितें सरकारान कितें चल्लां त्यो लोकां मुखार हाडप
त्याचो प्रचार करप आमच्या डेमोक्रेसीक कॉन्स्टिट्युशनान एक फोर्थ इस्टेट म्हणजे मिडियाक एक वेगळें स्थान दिल्लें आसा आनी जे डेमोक्रेसी बिलीव करतात त्यांचो तें काम आसा आमचेंय तेंच काम आसा की मिडियाचो हो हक आमी सांबाळपाक जाय आमी जें कॉन्स्टिट्युशनाक प्रोविजन जे दिल्ले आसा तो प्रोविजन तुमकां हाडून काडपाचो अधिकार कसोच ना तुमी कॉन्स्टिट्युशनाच्यान व्हडले न्ही स्पीकर इज नॉट अबाउट द कॉन्स्टिट्युशन स्पीकर हॅज टू फॉलो द कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया and we all are bound and we are binding to see that all the constitutional provisions are upheld. हांव तेका अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटा हांव तेका अनडेमोक्रेटीक म्हणटा हांव ते एंटी डेमोक्रेटीक म्हणटा आनी हो एक मिडियाक सोंपोवपाचो आनी मिडियाचेर कंट्रोल घेवपाचो एक हें पावल आसा आनी ही तेंची फक्त गोंयची पॉलिसी न्ही ही तेंची नॅशनल पॉलिसी काल स्मृती इराणीन एक वेगळे गायडलायन्स काडले नॅशनल लेवलाचेर फेक न्यूजाचे फेक न्यूज यूज कोणे केल्याक ह्या इंडियेक सत्तेर येवपाक कोणी यूज केल्याक फेक न्यूज वायलन्स कम्युनल वायलन्स घडोवपाक कोणी फेक न्यूज यूज केल्याक आनी तीच पार्टी फेक न्यूजाचेर उलयता एक हांसपाचें गजाल आनी गोंयाकूय तें ना सद्या आमकां दुबाव येता की हो स्पीकर स्वताक आपूण नरेंद्र मोदी सारको जावपाक सोदता काय कितें की सगळीं सुत्रां कंट्रोल करपाची काय ह्या स्पीकराक कंट्रोल करपी आनी कोण फोर्स आसा काय कितें असो दुबाव येता सो आमी स्पीकरा कडेन मागतात की इंडिया एक डेमोक्रेटीक कंट्री ह्या इंडियेक एक कॉन्स्टिट्युशन आसा आनी तुका कसलोच अधिकार ना हे गायडलायन्स घालपाक ते गायडलायन्स वीच इज अनकॉन्स्टिट्युशनल वीच इज एंटी डेमोक्रेटीक अनडेमोक्रेटीक मिडियाचो आवाज बंद करपाचे प्रयत्न करतात ते ताबडतोब तुमी फाटी घेवपाचो आमी मिडियाच्या बरोबर सारको फूल ह्या फायटींग आसा गरज पडल्यार आमी वेगळे आंदोलनूय करपाची आमची तयारी आसा हितूंतल्यान एक बीजेपीची मायंडसेट आसता दिसून येता मॅक्झिमम मिडियाक यूज केले बीजेपीन सत्तेर येवपाक जावं ते गोंयांत जावं ते केंद्रांत पूण जेन्ना सत्तेचेर येवतकर तांकां दिसता मिडिया हें आपल्या हातींतलें बावलें जावपाक जाय आनी ताका आमी कंट्रोल करपाक जाय हें आमी कदापीच शक्य जावपाक दिवपाना आमी RTI स्ट्रेंथन करीत गेले आयज हो सरकार ती RTI काबार करपाक सोदता कारण ह्या सरकाराक ट्रान्सपरन्सी नाका ह्या सरकाराक जें वायट कितें चल्लां त्या लोकां मुखार वचपाचें नाका काँग्रेस सरकार गोंयांत आसतना प्रताप सिंग राणेन असेंब्ली कितें चलता म्हणजे आमी तेंचे कितले मुखार वयता ट्रान्सपरन्सीक तितूंतल्यान उदाहरण दिता प्रताप सिंग राणे स्पीकर आसतना तेणें मिडियाक अलाव केली की असेंब्ली कितें चलता त्या लोकां मुखार येवचें वोटरांक दिवचें की आपलो रिप्रेझेंटेटीव कितें सांगपाक सोदता कितें उलयता सो असेंब्लीन कितें चलता हेची ट्रान्सपरन्सी आसची म्हणून आमी मिडियाक दारां उक्ती केली असेंब्लीची आनी हेजे एक्झॅक्टली विरुद्ध वचोन हे मिडियाक दारां बंद करतात सो हितूंतल्यान तेंची एक कॅपिटलिस्टीक मायंडसेट आनी कास्टिस्ट दीस गायडलायन्स ह्यो सारके कास्टिस्ट आसात म्हणजे त्यो तुका हें करतात म्हणजे व्हडले न्यूजपेपर आनी ल्हान न्यूजपेपर श्रीमंत न्यूज मिडिया आनी ल्हान मिडिया व्हडली मिडिया आनी धाकली मिडिया हेजे भितर हो फरक करता त्या खातीर आमी ताका कास्टिस्ट म्हणटात ह्यो गायडलायन्स करपाकूच शकना जो थोडे सुद्दां ताका कॉन्स्टिट्युशनाचें ज्ञान आसा तो करपाकूच शकना सो त्या खातीर इमिजिएटली वी डिमांड विथ दीस गव्हर्मेंट दॅट इमिजिएटली तांणी हें विथड्रॉ करचें ह्या गायडलायन सारके तितून भितरूच कॉन्ट्रोवर्सी कितलीच आसा तितून भितर टी व्ही म्हणटा तेजें मेन्शनूच ना थंय तुका विकलीक जागोच ना हितून म्हणजे विकली जे मंथली जे हें आसतात मॅगझीन आसात तांकां हांगा जागोच दवरलेलो ना पूण तांकां तर एप्लिकेशनूय करपाक शकना ह्या मिडिया गायडलायन्सांक तेंचें नोंद सुद्दां ना एडिटरांकूय चान्सूच ना म्हणजे अशे तरेच्यो गायडलायन्स कश्यो आयल्यो आनी कित्याक आयल्यो हें म्हाका दिसता तेणी लोकां मुखार सांगपाची गरज आसा हें कितें तरी बरयता आनी लोकां मुखार हाडटा जें एक कॉन्स्टिट्युशनल एक जो हक्क आसा मिडियाचो तो तूं फुलफील करता म्हणून सरकारान प्रोत्साहन करपाक जाय आशिल्लें मिडियाक प्रमोट करपाक जाय आशिल्लें तांकां तुमी हें उलटा करता आनी बंद करता हेजे आमी निशेध करतात सो काँग्रेस पार्टी हे गायडलायन्साचो फुल्ली निशेध करतात आनी इमिजिएटली ते विथड्रॉ करपाचें आमी सरकारा कडेन डिमांड करतात जे पार्टनर आसात गोवा फॉरवर्ड पार्टी मागीर तुगेलो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी रोहन खंवटे आनीक
गावडे गोविंद गावडे आणि बाकीचे जे इंडिपेंडंट हांचे कडेनूय मागता, कारण तुमचो अलायन्स सरकार, तुमच्या सपोर्टाचेर हो सरकार चलता, की अशें दिसता की ह्या सगळ्या अलायन्साक हें मान्य आसा, गोवा फॉरवर्डाकूय मान्य आसा, मगो पक्षाकूय मान्य आसा आनी तिसरो मिनिस्टर जो आसा इंडिपेंडंट तेकाय मान्य आसा. सो आमी तेंचे कडेन स्पश्टीकरण मागतात की ताबडतोब तुमी सगळ्यांनी ह्या गायडलायन्सांचेर तुमी एक्सेप्ट केला काय तुमी हाका विरोध करता, तें तुमचो स्टँड तुमी क्लियर करा.